नमस्कार, तनुज अडुलकर. आज 18 जून. नमस्कार. आज 18 जून. 18 जुनाच्यो सगळ्या गोंयकारांक परब्यो. क्रांती दिवस म्हणटा आज आमी. पण क्रांती कोणी केली, कशा पद्दतीन केली हे म्हाका दिसता पयलीं पासून लोकांक मोठ्या प्रमाणात खबर आसा. ज्या पद्दतीन गोंयांक जे पारतंत्र्यान गोवा आशिल्लो ताका स्वातंत्र्य हाडच्या खातीर आमच्या पुर्वजांनी मोठ्या प्रमाणात आपले रक्त दिलें आनी आपलो जीवय दिलो. पण हे स्वातंत्र्य जेन्ना मेळ्ळें तेन्ना आमी विचार कितें केलो की आमकां दिसतालें की गोवा खूब प्रगतशील जालो नाय म्हणिना. पण ज्या पद्दतीन जी प्रगती आमकां अपेक्षीत नाशिल्ली ती प्रगती पळोवन आज खूब वायट दिसता. आनी कशा पद्दतीन आमकां झाडां पेडांय जाय आशिल्लीं. जेन्ना स्वातंत्र्य मेळ्ळें तेन्ना मोठ्या प्रमाणात जनावरां, पशु पक्षी आनी तुगेलीं झाडांय आशिल्लीं. उदकाचोय प्रवाह बऱ्या पद्दतीन आशिल्लो. आज म्हादय थंय बंदखणीन पडल्या. झाडां पेडांची कत्तल जाली. सरकार म्हणटा कितें खबर आसा की आपूण झाडां हाडून रोयतलो आनी थोडी रोयली बीन. पण ती रोयल्या नंतर पावस आयलो काय? विचार करपाची गरज आहा गोंयकारांनो. ज्या पद्दतीन गोंयान पावस ना हाका कारणीभूत हे सरकार आसा. कारण मोठ्या प्रमाणात गोंयची सगळे दोंगर आनी झाडांची कत्तल करणारे हे सरकार. भारतीय जनता पार्टीचे ह्या सरकारान आज गोंयकारांक नामोहरम करून सोडिल्ले आसा. आमकां अपेक्षीत आशिल्ले 18 जुनाक जेन्ना क्रांती जाली आनी आमकां आमचो देश, आमचो गोवा जेन्ना स्वातंत्र्य मेळयलें तेन्ना आमकां अपेक्षीत आशिल्लें की गोवा सुंदर जातलो. आनी सुंदर कशा पद्दतीन तर प्रत्येकाची मनां एकमेकाची जुळिल्ली आशिल्ली, ती अशीच जुळिल्ली उरतली. पण सेम टायम आज जे सत्तेर बशिल्ले आसा तांकां सत्ता परत काबीज करच्या खातीर तांकां हिंदू, मुसलमान, क्रिस्तांव करचे पडले. ही सामकी वायट गजाल आसा. आज क्रांती दिवसा हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, एकवट करा, एकवटान रावा. आनी आज ते जे हांगा बशिल्ले आसा कारापूर सरवण गांवांत, म्हाका दिसता तांच्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी उबे रावपाची गरज आसा. कारापूर सरवण गांव जर लोडाच्या अधीन गेलो जाल्यार एक वेगळो डिस्ट्रिक्ट थंयसर निर्माण जातलो. आनी तो डिस्ट्रिक्ट निर्माण जातलो कोणाचो? तर भायल्या घाटयांचो. कारण गोंयकारां कडेन इतली ऐपत ना की येदें व्हडलें फ्लॅट किंवा जमीन थंयसर घे सारकी. लक्षांत दवरा. कारापूर सरवण वाचया आनी गोवा वाटया. धन्यवाद.